भूमुगच्या इष्टानो नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिल महिन्याची 10 तारीख, प्राचितसो 5वो हप्तो. आज बुधवार. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 8 वळी 30 आनी 41 40 आनी 2 पर्यंत. जेजू आनी जुदेवा मदलें आर्ग्युमेंट मुखारसून वेते आसा. आपणाक सतमंतेल्या जुदेवांक जेजून म्हळें, म्हज्या उतराक तुमी काल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरेशीच जातेल्यात. तुमी 7 जाणां जातेल्यात आनी 7 तुमकां सुडका दितेले. तांणी ताका जाप दिली, आमी अब्रामाचे संततीचे, कोणाचेच आनी केन्नाय गुलाम जाल्ले ना. तर आमकां सुडका मेळटली म्हूण तूं कशें म्हणटाय? ताका जेजू म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगतां, जो कोण पातक आदारता तो पातकाचो गुलाम. गुलाम एक कुटुंबाचो शाश्वत सांदो न्हय, पूत जाल्यार शाश्वत सांदो. देखून पूत तुमकां सुडका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुडका मेळटली. तुमी अब्रामाची संतत म्हूण हांव जाणा, पूण म्हजी उतरां तुमचे भितर रिगनात. देखून तुमी म्हाका जिवेशी मारूंक सोदतात. जे हांवें म्हज्या बापाचे सद्रे मुखार देखलां तेंच हांव उलयतां, आनी जे तुमी तुमच्या बापातावन आयकलां तें तुमी करतात. तांणी ताका जाप दिली, आमचो बाप अब्राहम. जेजून तांकां सांगलें, तुमी अब्रामाची भुरगीं वय जाल्यार अब्रामान केल्ले बरी तुमी करतले आसल्यात. पूण देवातावन आयकल्लें 7 हांवें तुमकां सांगलां, देखून म्हाका तुमी जिवेशी मारूंक सोदतात. अब्रामान अशें करूंक ना, पूण तुमचो बापय करता तशें तुमी करतात. तांणी जेजूक जवाब दिली, आमी व्याभिचाराक जाल्ले न्हय, आमकां आसा एकलोच देव, एकलोच बाप. जेजून तांकां सांगलें, देव तुमचो बाप जाल्लो जाल्यार तुमी म्हजे मोग करतले आसल्यात. कित्याक हांव देवातावनूच भायर सरलां आनी आयलां. म्हजेस्तकी हांव येवंक ना, बगार ताणें म्हाका धाडला. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत जुदेव आनी जेजू मदें चलच्या संभाशणांत वा चर्चेंत प्रमुख विशय म्हळ्यार बापोयपण आनी पूतपण वा धूवपण म्हूण येता. फादरहूड आनी सनशीप. कोण बापय, कोण पूत, कोण धूव, असलो एक समस्यो वा एक चर्चा. आता हे म्हणटात आमी अब्रामाची भुरगीं. जेजू म्हणटा, ना, तुमी अब्रामाची भुरगीं जाल्लीं जाल्यार तुमी म्हाका पात येतात आसल्यात. आतां जुदेव अब्रामाची भुरगीं वयगी न्हय, देवान तांकां विंचून काडलेलें वयगी न्हय.
एक पोरजा जावन तांकां विसरलें, मात्र न्ही ताचीच पोरजा जावन तांकां जिवंक आपयल्लें वैगी न्ही. तर जेजून कशें म्हणचें, तुमी आब्रामाची भुरगीं न्हय म्हणून. ह्या सवालाक वय म्हूण येता, नाय म्हूण येता. जो देव आब्रामाचे भुरगे वैगी न्हयगी म्हणच्या सवालाक वय म्हूण जाप दिवं येता, न्हय म्हूण जाप दिवं येता. येस एंड नो. कशें पळया, एक बापोय आनी पुता मदलो संबंद वा दुवे मदलो संबंद दोन रितींनी आमी समजूं येता. दोन रितींनी. कशें? आतां तूं तुज्या बापायचो पूत वा धूव कशें जाताय, कसो जाताय? कित्याक म्हळ्यार तूं त्या बापायक जल्मल्लो पूत वा धूव, हय की न्ही. जेनेटीक टेस्ट केलें जाल्यार तें सोमा पडटा. एका रितीन कोण बापोय, कोण पूत, कोण धूव म्हणून निर्धार करचे. आतां एका बापोयक जल्मल्लो पूत वा जल्मल्लें धूव त्या बापाय संग आतां जियेना, त्या बापाय संग आतां जेविना, त्या बापायचें चिंताप आपणा थंय रुता करिना, त्या बापायची नडतें आपणाचें कर्ण घेना. तर त्या भुरग्या थंय त्या बापायचो भुरगो वा भुरगे मनशाक वडेक अडकळ येता. समजलें न्ही तुमकां? एक पूत, एक धूव त्या बापायची, त्या आवयची म्हणचे जाल्यार न्हय मात्र त्या बापायक आनी आवयक तांणी जल्मचे, बगार तांचे संग आतां जियेचे, तांचे चिंताप आपणाचें कर्ण घेचे, तांची मौल्य ताणें आपणाच्या जिवितांत रुथा करीचे, ताची साल समकण हानी पाळीचे. तेन्ना 100% पूत 100% धूव जाता. केवल कुडीन जल्मल्ले मात्र तो संपूर्ण रितीन त्या बापायचो पूत, त्या बापायचें धूव जायना. जायत्या जुदेवांक आब्रामाचे संतत म्हळ्यार त्या पयल्या रितीन ते समजतले. कसले पयले रीत? तूं एका बापायक जल्म लाय देखून तूं त्या बापायचो पूत वा धूव. आनी हे चिंतले आब्राम आमच्या संततीचो, आमचो मालगडो तो, आनी आमी ताच्या संततेचे जाल्ल्यान, आमी ताच्या संतान कुटुंबाचे जाल्ल्यान आमचो तो बापूय आनी आमी ताचीं भुरगीं. पूण मुखार भोवन न्ही भयणीनो, ते तितल्यारच रावले सोड न्हू. आब्रामाची चिंतना जावं दी, आब्रामाचें नडतें जावं दी, आब्रामा थंय आसलो भावार्थ जावं दी, तांणी तांच्या जिवितांत रुता करूंक ना. त्या देखून पळया, जेजू हांगासर म्हणटा, जर तुमी आब्रामाची भुरगीं वय जाल्यार आब्रामान केल्ले बरी तुमी करतले आसल्यात. हांव देवातावन आयकल्लें सत तुमकां सांगता देखून तुमी म्हाका जिवेशी मारतात. आब्रामान तशें करूंक ना. तुमी तुमचो बापूय करता तशें करतात. पळया, ते आब्रामाच्या संततीचे त्याच एका हंतार रावले सोड न्हू, थंय तावन ते मुखार वसूंक नात. भोवन न्ही भयणीनो, आमी म्हणटा आमी देवाची भुरगीं. पवित्र स्नानांत जेजून आमकां देवाची भुरगीं केल्यान.
होय की न्ही. आतां ह्या सुदैव भाशेन आमी देवाची भुरगीं म्हणून केवळ त्या एका हंतार रावयेत. म्हाका बावतिस्म मेळ्ळा, त्या देखून हांव देवाचो भुरगो, हांव देवाचें भुरगें. पूण जेजू म्हणटा तितलें केल्लेंच आमी देवाचीं भुरगीं जावन उरना. आमी देवाचीं खऱ्यान भुरगीं जायचीं जाल्यार आमचें नडतें त्या बापा भशेन जायचें. त्या बापाचें सारकें आनी स्वरूप आमचें तें आसचें. आमचे चिंतापू, आमच्यो करण्यो, आमचें उलोवणें त्या बापा भशेन जायचें. त्या देखून जेजू आईच्या वाचपांत म्हणटा पळया, म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे करेशीत जातल्यात. जर आमी आमच्या बापाचें सारकें स्वरूप, चिंतापू, चिंतनां, करण्यो आमचें कर्ण घेता जाल्यार आमी निजाकी आमच्या सर्गींच्या बापाचीं भुरगीं. नांतर न्ही, नांतर आमी नामके वास्ते भुरगीं, नांवाक मात्र. देवाच्या उतराक खाल जावन संचे म्हळ्यार बायबल एक 100 फावटी वाचचो म्हूण न्ही, वा बायबलांतले वळी सेंटेन्सीस बायहार्ड करचे म्हूण न्ही, लेफ्ट एंड रायट कोट करचे म्हूण न्ही, वा बायबल ग्रुपाक जॉयन जावचें म्हूण न्ही, वा कार्मेल प्रेरण सुखान आसतना आयकोवचें म्हूण न्ही. देवाच्या उतराक काल जावन चलचें म्हळ्यार त्या उतरा प्रमाणे चलचें. भवन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत हर एका दिसा हजारांनी अवकाश आसात देवाचें भुरगें जावन वाडोवंक, देवाचो भुरगो जावन वाडोवंक. सदांय तितलें सुलाभ न्ही, म्हाका सांगूंक सुलाभ, पूण जिवंक बारीच कश्ट. पूण जें कितें कश्ट आसा तें असाध्य न्ही मुखार भवन आनी भयणीनो. जें कितें आमी कश्ट म्हणटा पळया तें असाध्य न्ही, तें साध्य आसा. तें साध्य आसा. कशें? पापसाहेबय आपणाचें गवळीक पत्र आधुनीक संवसारांत सांतीपणाक आपोवणें, कॉल टू होलिनेस इन द मॉडर्न वर्ल्ड, तातूंय सांतीपण ह्या संवसारांत ह्या काळार कशें जोडयेत म्हणटा. सांतीपण म्हळ्यार कालें देवाचें भुरगें जावन वाडचें. सांतीपण म्हळ्यार दुसरें कांय न्ही. आनी तो म्हणटा, चिंत्या तुमी आंगडी वेते आसात आनी वाटेर तुजी शेजारचीं 2 जाणां गप्पे मारून आसात वा खोबरो उलोवन आसात. आतां तुका एकच तांचे ओटूक शिरवून आनी इल्लें मसालो सेरसूं वा तांकां तांचे इटल्याक सोडून तुका तुज्या कामान वचीत. पळया, खोबरो करिनासतना रावचें. कोणेंगी म्हाका दूख येयलां, तो जावन सॉरी मागना, पूण हांवें जावन ताका सॉरी म्हणयेत. कोण एकलो कश्टांत आसा ताका हांवें कुमके हात दिवचो, कोणाकी मागचे नांत तांचे पासून हांवें मागचें. ह्या दिसांनी म्हाका जायते जाण आवय बापायनी तांच्या भुरग्यांचें टायम टेबल धाडन, फादर म्हज्या पुताक आज ही एग्जाम आसा, म्हज्या धुवेक फाल्यां ती एग्जाम आसा, मागा फादर म्हूण धाडलें. पूण एक आवयन म्हाका अशें मागण्याचें रिक्वेस्ट धाडलें की फादर म्हजीं भुरगीं परिक्षे बरयतात, त्या सांगाता परिक्षे बरयतल्या सर्व भुरग्यां पासून तुमी मागा आनी जे कोण भुरगीं आसात तांकां कोणूच मागतेली नात तांचे पासून ती तुमी मागा फादर म्हणून. पळया, सांतीपण म्हळ्यार हें गोईंग एक्स्ट्रा मायल. तुजे पासून मागचें, तुज्या भुरग्यां पासून मागचें तें आसलेंच, पूण कोणी मागोंक ना तांचे पासून मागचें. आनी केन्ना आमी असलें चिंतापो, असली साल समकण आमच्या जिवितांत आमी रुता करता, त्या दाळा आमी देवाची भुरगीं जावन वाडटा. मात्र न्ही, संवसाराकी दाखोवन दिता की हांव हळे देवाचो भुरगो जावन वाडते आसा, हांव पळय देवाचें भुरगें जावन वाडते आसा. कसलें एक बेसांव म्हाका भवन आनी भयणीनो.
ते देखून केवळ बौतिस्म घेवन आमी क्रिस्तवा म्हणून दाखोवन दिवच्या की नीज जावन क्रिस्त हांव, नीज जावन बापाचो हांव, नीज जावन क्रिस्ताची हांव म्हणून जिवंक प्रयत्न करया. शॅल वी ट्राय? प्रार्थुया. भोवन निबडिनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे इजिदोर आनी हिल्डा कॅस्टलिनो नाक्रे कारकळ हांचो लग्नाचो वार्षिकोत्सव तुमचे सुमेस्तांच्या नांवी तांकां जल्म दिसाचे तांकां लग्न दिसाचे उल्हास हांव पाठयता. तांचे कुटुंबा जिवीत, तांचे काजरी जिवीत नंदन जावं दी म्हण आमी मागया. मोगळा बापा, आज हांव तुका अर्घां दिता, म्हाका तुजो पूत तुजी धूव जावन विंचलेल्या खातीर, पवित्र स्नानांत म्हाका तुजो कर्ण घेतलेल्या खातीर, आनी अशें करचे खातीर तुज्या पुताक ह्या संवसारी धाडन ताणें म्हजे खातीर ताचो प्राण अर्पिल्ल्या खातीर, म्हज्या उतरांनी, म्हज्या करण्यांनी, म्हज्या चिंतनांनी हांव निजाकी तुजो बापाचो जेजूचो म्हणून दाखोवंक त्या प्रमाणे वाडोवंक म्हाका तुजो आदार दी. सर्व म्हजी मागणी ते सवां तूं पंथाक पावय. तुज्या आशिर्वादान म्हजें जिवीत, म्हज्या कुटुंबादारांचें, म्हज्या इश्टमंत्रांचें आनी जे कोण हे नियाळ आयकता तांचे सुमेस्तांचें तूं आशिर्वादांनी भर. प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी हांगासर भिकर्णकट्टे कार्मेल गुड्यार देवापोवणेच्या शिबिराक हाजीर जाल्ल्या सर्व भुरग्यांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. तांकां देवापोवणें आसा गी ना गी म्हूण पारखूंक, तशेंच तूं तांकां आपयताय जाल्यार उदार मनान वय म्हणूंक तुजें बेसांव दी. तांच्या कुटुंबाच्यांक तुज्या आशिर्वादांनी बळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. फाल्यां परत मेळटा. हांव बाब स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक. दयकरून हो ऑडियो हेरांक धाडा आनी तुमकां सीदा म्हजे तावन आदल्या दिसा रातीं हो ऑडियो जोडूंक जाय जाल्यार तुमचें नांव आनी गांव म्हज्या नंबराक वॉट्सअप करा. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.